सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक कॉंग्रेच्युलेट करता under the leadership of honourable Chief Minister of Goa, Doctor Pramod Sawant, तशेंच आमचे एनिमल हजबंड्रीचो जो मिनिस्टर आसा तेंच्या अंडर आयज एक बरो इनिशिएटीव जाल्लो आसा आनी रेबीस मुक्त गोवा हो स्लोगन आसा. आख्ख्या गोंयान रेबीस मुक्त करपाचें, तेज्या लागून हो इनिशिएटीव घेतलो आसा आनी तेज्या लागून हो कॅम्प हांगा गव्हर्मेंटान घातलेलो आसा रेबीस वॅक्सिनेशनाचो. आनी हो आख्ख्या मुर्मुगांव तालुक्याचे जितले आमचे लोक आसा आनी जे पेट्स लवर आसा, कित्याक आयज आमी पळयता, सगळ्यांच्याच घरांत खंय ना जाल्यार खंय पेट्स आसा. तो एक डॉगी आसता, नाल्यार एक माजर तर एक कॅट आसता. सो हेज्या लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी हो रेबीस मुक्त करपाक लागून तेंचें वॅक्सिनेशन आयज आमी फ्री ऑफ कॉस्ट, गव्हर्मेंटान हो फ्री ऑफ कॉस्ट वॅक्सिनेशन दिवपाक लागून हो कॅम्प तयार केल्लो आसा. आनी हेजो लोकांनी बेनिफीट घेतलेलो आसा खूब जाणां लोकांनी, बट मॅक्सिमम लोकांनी हेजो बेनिफीट घेवचो असो हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता आख्ख्या मुर्मुगांव तालुकाचेर. कित्याक सकाळच्या 9 णवांसून कॅम्प स्टार्ट जालो, तो सांजचो 5 पर्यंत आसतलो. सो लोकांक रिक्वेस्ट करता कितें, हेंच्यांनी सगळ्यांनी हो मॅक्सिमम हेजो बेनिफीट घेवचो, कित्याक हे फ्री ऑफ कॉस्ट आसा. हो गव्हर्मेंटाचो इनिशिएटीव आसा आनी तेज्या लागून हांव सगळे जितले आमचे हांगा सगळे जे मिशन रेबिसाक लागून जे इनवॉल्व लोक आसा आनी सगळे जाण वेटनरी डॉक्टर आसा हांगा, तांकां सगळ्यांक हांव खऱ्यांनीच देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी सगळ्यांनी सबंद दिसाक लागून हांगा बसून हे फ्री वॅक्सिनेशन दिवपाचें काम केल्लेलें आसा.